Locals from Chimbel have demanded the creation of biodiversity park around Toyar Lake, highlighting the area's rich diversity of medicinal herbs and plants. As part of their agitation, residents collected and displayed plant species from the lake surrounding to showcase the ecological importance of the area, while strongly demanding that the proposed Unity Mall project to be scrapped. तर हो तयार लोक लेक असा पळय तो कित्याक इम्पॉर्टंट आहे? तयार लेक इम्पॉर्टंट इतक्याच खातीर की चिंबला जो गांव जो वचला चिंब ऑलो म्हणजे वेट इज नेम इट सेल्फ डिनोट दॅट इट इज अ वेटलँड कळ्ळें. आनी कशें आसा हांगासर ह्या तळ्याचेर आमचे जे पयले पुर्वज जे आसले सगळे ते हांगासर वसले आनी वसवणूक तेंच्यांनी अशी केली हांगासर सायडीक तेज्या सकयल तळ्याच्या हेका एक जवळ जवळ 4 सुमार डोंगर आसले. तांचे झरे जे आसा ह्या तळ्यान सगळे हें जाताले आनी हांगासर वर्सभर मागीर तें उदक आनी तेज्या ह्या तळ्याच्या फुस्तार मागीर कितें केलें सांग पळय आमची शेतां तयार केली सगळे भाजीपालो आनी तो सगळो हें जालो. आतां दुसरी गजाल आसा तुमी आतां हांगासर पळयता जे कितें हांगासर आयज आमच्या उपोशण करते आमचे हे सगळे आसा आमच्यो महिला आसा भयणी आसा आवय आसा हेंच्यांनी तांकां जे खबर आसा ते सगळे हांगासर वेली हाडलेल्यो आसा झाडोपालो हाडलेलो आसा तेजो कितें हें आसा मागीर बोरां आसा अर्जुनाची साल आसा कळ्ळें लुतीक हें मरता ते वखद आसा कळ्ळें. सो असले तरेचे सगळो जो हें आसा आमी कितें जेन्ना हें सगळें हेजें इम्पॉर्टन्स आमच्या फुडले पिळगेक कळपा खातीर म्हणून आमी कितें केलें सांग पळया हांगासर BMC स्थापन केली बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी पंचायतीच्या कळ्ळें. आनी तेतून आमी ह्यो ज्यो आमच्यो हें आसा आमचो PBR जो पीपल बायोडायवर्सिटी रजिस्टरान ह्यो तुमी हांगासर तुमकां जेतकें कितें दिसता पळय काय तूं आमच्या गांवांत आनी सगळी वखदी आनी हेजी सगळी जो ट्रेजर जो आसा आमची ती नैसर्गिक जी संपत्ती जी आसा पळय काय न्हू ती आमी नोंद केल्ली आसा. सो जेणे करून ती फुडले पिढीक जे आसा ती कितें कळपाक जाय. आम्ही पळयलां थंय पायपलायनूय आसा एक जुनी पायपलायन आनी उदक आसा. तेच इम्पॉर्टन्स तेच न्ही ह्या आतांच्या सरकाराक तेजे कांय इम्पॉर्टन्स कळना पूण पुर्तुगेजाक कळ्ळें. पुर्तुगेजाक केन्ना कळ्ळें जेन्ना हांगासर पणजेन 1990 सुमार जेन्ना उदकाचो दुश्काळ पडलो हांगासर फोंडवे मागीर सगळ्याक ह्या परिसराक सगळो तेन्ना बेगीर पुर्तुगेज सरकाराच्या समोर व्हडलो प्रश्न आशिल्लो की हें कितें करप आतां कळ्ळें उदक कशें हें न्हू सामकें उदकाचो फॅमीन न्ही म्हणटकच तांकां सांगलें की हांगासर येदें व्हडलें तळें आसा कळ्ळें न्ही आनी ग्रावंड वॉटर हय आनी तेंच्यांनी कितें केलें मागीर हांगासर ताका बांद बी घातलो एक कॅनल तयार केलो भितरसून कळ्ळें. आनी जसो आतां आमी वोपा पळयता ट्रिटमेंट प्लांट आसा तेजो वॉटर ट्रिटमेंट म्हणजे प्युरिफाय करपाचो हें आसा तें उदक सेपरेशन करपाचें आनी तसो प्लांट तो आजून आसा पळय स्ट्रक्चर कितली आतां वर्सां जालीं 1908 आनी आतां 2008 आनी कितें म्हणजे जवळ जवळ हें जालो 200 वर्सां 150 वर्सांचो मायज काळ जालो. हांगासून उदक तिसवाडीन तिसवाडी आख्या काबो सुद्दां सगळ्या गव्हर्नराक सुद्दां सगळे पणजेकार पिताले पणजे सगळे तेन्ना तांकां इम्पॉर्टन्स खबर हय तेंचे अशें म्हणटा की ते हांगासर बी तेजो वालो आसलो म्हणून खंय मळ्यान मारुतीगडार वतना सकयल बी आसा कळ्ळें न्ही थंय झर आसा म्हणटा पळय काय सो अशे तरेचो तेजो इतिहास पूण हे हांकां आमचे कोणाक सामके हे दुर्भाग्य लोक हांकां तेजे इम्पॉर्टन्स कळना. आनी खरें सांगता तुमकां हे जर हांवें म्हणजे आमच्या चिमलकरांनी अशें म्हणटा आमी जर हेजी हें जर करिना BMC म्हणून आमी जर फॉर्म जर करिना जाल्यार हे कोण हांगासर तेज्यान पयलीं कोण येवन खंयच्याच सरकारान हांगासर येवन बाबा येदें व्हडलो आमचे कडेन ट्रेजर आसा अरे म्हाका सांग बाबा खंयच्या हितून हें जाता आमच्या गोंयांत जाता वॉटर हार्वेस्टिंग जाता हांव तुका सांगता दर म्हणजे एक गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत न्हू वचत तें आमचें कितें आसा स्प्रिंग्स आसा ते तुमी सगळे मायनिंगाचे जे पळय तुमचे हे हितून तकलेन जो भरलेलो आसा पळय काय न्हू हें सगळो मायनींग म्हणजे आमची सगळी हें म्हणटा इकॉनॉमिकल कोणो म्हणून कळ्ळें न्ही फट पूण आमचे रिसोर्स जे आसा हें उदक जें आसा तुमी काडून ते सगळे प्रायवेट हेका काडून ते हें बॉटलिंग करपाक दिता हें जर आतां उदक आमचे ज्यो हांगासर जे रिसोर्सीस जे आसा मिरशे काय बरी आमची झर आसली आनी वचत तें पळया तुमी खंयच्यो आमच्यो स्प्रिंग आसा त्यो कोणाक हें केल्लें आसा हेंच्यांनी हें उदक भरून व्हरपा खातीर अशें प्रायवेट हेजे कोण हें आसा न्हू तांकां दिल्लें आसा हेजेर उदकाचेर आमी सगळो गांव आसा तो श्रीमंत जावपाक शकता मरे. ओके हें बॉटलिंग आमी करूंक शकना आमच्या हेजें नॅचरल हार्वेस्टिंग सगळें आसा तें नॅचरल करता. तुवें गोंयान आयकलां कोण हेजे आमचे उदकाचे इतको पावस पडटा आमचो बरोबर काय न्ही 120 130 इंचीस पावस पडटा खंयसर हार्वेस्टिंग जाता कांय जायना हार्वेस्टिंग मिस्टिंग ते भातां मारता सगळे हेजे WRDचे आनी हेचे खंय म्हाका सांग बरें महाराष्ट्रान कितकोसो पावस पडटा रे पूण ते बिचारे ते हेजेर इवन बिल्डिंगाचेर सुद्दां खंय आसा ते जो पावस कितें पडटा नागपुराक वच आनी खंय
आमच्या नाना पाटेकरान तर सामकें तेणी हें विहिरी मारपाच्यो हें बी करपाच्यो हेंच घेतलेलो आसा बरोबर काय न्ही हांगा कितें चल्लां हांगा कांय ना आसा ते पाळ सगळें तितून हें सोडप कळ्ळें न्ही सिवेज सोडप बऱ्या उदकान आनी हें करून झरींनी काबार जाली मरे ते हांगासर आतां पळय बांबोळे पळय तूं कॅम्पान ते आमच्या सामकी वखदी जर मेडशेची कळ्ळें कितें केलें ते हाडून ते सगळे हें बिल्डिंग्यो बी बांदल्यो सगळे जाळले सोडले ड्रेनेज हितून सर अजूनही अकाल पडलो जाल्यार हांगासून उदक वापरूंक अरे शकता बाबा तुका सांगता न्हू वर्सभर उदक मरे हांगासर वर्सभर उदक आतां कितें आसा मातशें कितें आसा तो जो शेकरो बी जो येयल्लो आसा दोंगराचो आनी हांगासर कांय ना ते उसपून जर जरे जर आनीक जर हें जर कळ्ळें हांव सांगता म्हज्या भुरगेपणान हांव जेन्ना 22 वर्सांचो जातलो तेन्ना हांगासर हांव न्हांवपाक येतालो तळ्याक हांव तळ मारतालो थंयसर वयतून आनी तेन्ना उदक कितकें आसतालें खबर आसा जे तुमी आतां तळें पळयलां न्हू जस्ट 6 फुटाचेर मातशें बुडपाक ओवरफ्लो जावपाक 6 मिटर सुमार उरतालें अदरवायज सामकें फूल कळ्ळें न्ही निळसर सामकें अशें चडशे जनावर आणि सगळे पक्षी हांगा सगळे अवलंबून अरे आले बाबा ते कोकुपायन्स आनी हे कितके आसा रे भितर ते दिसा आमी ते हितून आमचो हें आसा न्हू कॅनल जो आसा न्हू तळ्याचो तितून आमी भितर गेल्ले कळ्ळें पळय जाल्यार ते हें आसा कोकुपायन्स आसा कळ्ळें आमी मागीर भिवन फाटीं सरले कित्याक कित्याक ते भुंयान जर सोडले तेंच्यांनी आपले कळ्ळें न्ही जाल्यार म्हटलें हें जातलें कितके कासव कितके नुस्तें आसा भितर बाबा कळ्ळें कितें कितें ना सगळी हें आसा रानडुकर आनी हें आसा वायल्ड हें आसा ते सगळी हितून तुका हांगासर उदक बी पिवपाक येता आमचो राजन भाई जो आसा तेणी तर हेंच केल्लें हांगासर परनबड जशें आमच्या हांगासर तेंका लागीं पडटा मागीर जशें करमळीच्या तळ्यान येता तशें मागीर तें जावन जावन तेंकां सगळ्यांक तेंची जागा तेंकां खबर आसा न्ही व्हडें साजून स्वीट लेक हा ती सामकें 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 गोड उदक हें आपल्या Soft water. सामकें